5 वर्सां घेतिल्ल्यो फॉर लॉ एंड ऑर्डर, पूण ह्या वर्सा खुबश्यो हिंदू संघटनांनी आमकां रिप्रेझेंटेशन केलें की एकदां सावंड खूब डेसिबल्स खूब हाय आसतात, जे डीजे बी वापरतात तांचो सावंड खूब हाय आसता आनी तातूंत भितर वल्गर सॉंग्सूय ते घालतात। आमचो हो जो गणपतीचो सण आसा म्हणजे आमी हो पावित्र्यान एक वेगळ्या पावित्र्यान आमी तो मनयतात आनी तो मनयता आसतना असले वल्गर सॉंग्स पळय ते लागची न्ही। सावंड कंट्रोलान आसचो, जेणे करून जे इवन नॉर्मल मनीस जे घरा कडेन असतात नाजाल्यार भायर रस्त्यार असतात तांकां त्रास जावचो न्ही हेल्थाक, जाल्यार बाकीच्यो गोश्टी अशो 2-3 गोश्टी आशिल्ल्यो। मागीर कोणी सोरो पिवन एकदां डान्स करता, गणपती बरोबर विसर्जनाक वता आसतना सोऱ्याच्यो बाटल्यो आमकां दिसल्यो की त्यो सोरो घेवन वता, बियरीचे कॅन्स घेवन वतात, सो ते एवॉयड करचे। म्हणजे आमी सपोज गणपतीची पुजा करतात जाल्यार पुजेक असले सगळ्यो गोश्टी जावपा जायना, सो ते आमी ताचेर डिस्कस केलें। पंडालांनी भितर खंय तरी थोडे जुगार खेळटा अशें तांणी आमकां रिप्रेझेंटेशन दिलें, सो ते आमी पुलिसाच्या नजरेक हाडून दिलें आनी अशें करून एक सगळें ओवरऑल हे फायर ब्रिगेडूय आयिल्ली, तर फायर ब्रिगेडीक तांकांय सांगलें की एक 2 तुमच्यो ज्यो हे आसा फायर टेंडर्स ते एक बायणा बिचार, एक खारवेड्यार, जाल्यार सो गोवा शिपेटाक सांगून तो एक खारवेड्यार थंय दवरपा जाता, आनी करून खंय सपोज कितें दुर्घटना जाली जाल्यार इमिडिएटली ताजेर रिस्पॉन्स आमकां दिवपाक मेळटलो। आनी पुलिसान आपल्या परीन ह्या सगळ्याक टॅकल करपाचो, ताजी आतां हाजे फाटल्यान तांची मिटींग आसा विथ ऑल द मंडल्स। म्हाका दिसता वास्को भितर सगळ्यांत हायेस्ट सार्वजनीक गणपती वास्को आसा। वास्को तालुक्यांत म्हणजे अरावंड 45 to 50 सार्वजनीक गणपती आसा, सो तांकां लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करपाक आमी चड पुलीस फोर्स मागयला, तांणी ते आपल्या परीन पुलीस स्ट्रिक्ट एक्शन घेतात। आनी ह्या दिसांनी आमी पळयलें की पेट्रोलिंग पसून आज सगळ्या कडेन मोठ्या प्रमाणार चालू आसा, सो लॉ एंड ऑर्डराक पसून खंयच हें जावचें न्ही, कोणें आपल्या हातान लॉ एंड ऑर्डर घेवचो न्ही। आनी त्या खातीर तांचे एड्युकेटीव पसून खूब ते तांकां हें दितात, म्हणजे मार्गदर्शन तांकां करता की तुमी हातान घेवचो न्ही म्हणून। आनी अशें करून गणेश चतुर्थी ही 1.5 दिसाची, 5 दिसाची, 7 दिसाची आनी 11 दिसाची ही बरी जावची, एनी ट्रेजेडी जावची न्ही, खंयचीच जावची न्ही, हाजे खातीर पुराय काळजी घेवपा खातीर ही मिटींग आपयली। बेश्टी लायफ गार्ड्स थंय सांगप, म्हणजे लोकांक पूर्ण सहकार्य दिवपाचें आमचे तिनूय स्पॉटांचेर हें चालू आसा। आनी म्हाका दिसता ह्या वर्सा पुलिसूय तांचोय एक एक्शन प्लॅन तांणी अप्लाय केला, जाणे करून खंयच कसलीच लॉ एंड ऑर्डर इवन मायनर जावची न्ही हाच्या खातीर ताणें पुराय काळजी घेतल्या। ते मागीर तुमकां मे बी दे वील ब्रीफ यू तांचें कितें आसता तें। सो डेप्युटी कलेक्टराक आज मुद्दम मिटींग आपोवपाक लायिल्ली की ह्या सगळ्यो गोश्टी क्लियर करपा खातीर आनी एक मेसेज सगळ्या लोकां खातीरूय आमी दिवपाक सोदतात की गणपती हो आमचो मोठो सण, गोंया भितर घराघरांनी आमी गणपती पुजतात, तर त्या गणपतीची पावित्रता तितलीच राखची। घरांत तर आमी राखतात, पूण हे जे सार्वजनीक पंडाल्स आसात तुमी मोठ्या भक्ती भावान तो तुमी गणपती दवरतात, तेन्ना तुमचीय जबाबदारी आसा की थंय अशें नाका आशिल्ल्यो गोश्टी जावच्यो न्ही, ही काळजी घेवपाचें काम तुमचें आसा। खऱ्या अर्थान तुमी सपोज गणपतीक हें करतात जाल्यार ह्यो काळजी घेवप, बाकीच्यो सगळ्यो सेफ्टी मेजर्स घेवप, बोवाळ करप न्ही, म्हणजे लोकांक त्रास जाता अशल्यो खंयच्योच गोश्टी घडच्यो न्ही आनी बरें आनंदान उत्साहान तुमी हो सण मनोवचो, त्या खातीर ही मिटींग आशिल्ली। आज आदरणीय आमदार आमचे श्री दाजी साळकर, चेअरपर्सन गिरीश, डेप्युटी कलेक्टर भगवानजी, मामलेदार, DYSP गुरुदास कदम, PI सगळ्यांनी मिळून एक बरो म्हाका दिसता की अशें फर्स्ट टायम खंय तरी वास्कोन जाता की एक लॉ एंड ऑर्डर जाली, परत गणेशोत्सव आयलो, त्या खातीर आमी एक शिस्तीन गणेशोत्सव, गणपती बाप्पा आमचो आराध्य दैवत, आमदारांनी मागला की हो राज्याचो उत्सव म्हणून जावचो आनी तो खरोच जावचो। या गणपती बाप्पाचेरूच आमचें सगळें आसा, पूण कांय वेळाचेर आमी कितें पळयतात की गणेश उत्सव बसयता त्या पेंडॉलांक खंय तरी बेशिस्तपणा जाता, खंय तरी रॉंग गोश्टी जाता, विसर्जनाच्या टायमार 2 PA 3 PA DJ लावन अथेश्ट नाचतात सकाळी 3-4 पर्यंत आनी तेन्ना अश्लील गाणी लायतात, सोरो पिवन कोण तरी कॅन घेवन आसता, हें आमी अनेक वर्सां पळयत आयला। म्हणून आमी आमदाराक अपील केलें, आमदारान ते सिरियसली घेतले, डेप्युटी कलेक्टर जावन मामलेदार सगळ्या सगळ्यांनी घेतला। आमी अपील करता, आमचो विनायक कला संघ सार्वजनीक गणेश 39 वर्सां 39 इयर्स, पण आयज पर्यंत आमी आमच्या पेंडॉलाचेर केन्नाच आमी पिक्चराची गाणी लावना, भक्तीगीत भावगीत लायना। मंडपांचे कार्यक्रम आसा तेका मर्यादा पाळून करता, डान्स आसता, फॅन्सी ड्रेस आसता, सिंगींग आसता, घुमट आसता, भजन आसता, हे सगळें करा न्ही, कोण ना म्हणटा, सगळे जाण हेल्प करतले, पूण खंय तरी आमच्या हिंदू धर्मान खंय तरी कलंक जावचो न्ही की अरे तुमी लोक कशे नाचता रे, कितें करता, हे आमकांच न्ही। हो साऊंड परमिशन जे डेप्युटी कलेक्टर दिता मिनिमम करा आनी देशगीत भक्तीगीत हे लाय आनी करा न्ही, साऊंड जाय आनी सोरो कलर उडोवप ताका दुसरे टायम आसा न्ही। Basically conveying regarding the upcoming
Ganesh Chaturthi festival. The meeting was convened at the request of the MLA Vasco. So we have discussed the various agenda points, including maintaining of law and order, then the deployment of police at various Ganesh Sarvajanik Mandal, then playing of music within the permissible time, and more specifically to maintain the discipline and basically to observe the cultural dignity during the celebration and the Visarjan of the Ganpati. घेतला ती टू चेक द प्रिपेर्डनेस आणि आमचे फुडें आतां सण येवपाचो आसा गणेश चतुर्थी आनी त्या 11 दीस म्हणल्यार त्या चतुर्थी सेलिब्रेट करता आसतना कितें इश्यूज आसात हे आयकून आमी घेतले आनी तातूंत आमचो पुलिसेचो रोल कसो आसतलो जे वार्षिक केन्ना जातालें एक न्यूसन्स जे आमच्या लक्षांत हाडून दिला आनी आमचो इतल्या वर्साचो एक्सपिरियन्सान आमी कितें पळयता ते ओवरकम करपाक आमी कितें मेजर्स एडॉप्ट करपाक जाय ते आमी ह्या वर्साक आनी ह्या वर्सा पासून म्हाका दिसता आमी वास्को एक हें करतले कित्याक सिरियसली एक घेतले बेजिकली म्युजीक म्हणा जी इनडिसिप्लीन इमर्शना टायमाचेर आमी आयकून येता आमकां थोडे गोश्टी पिवन सोरो पिवन ह्या रस्त्याचेर हें करता मोठ्या आवाजान DJ लायता पेंडलान मोठ्या आवाजान हें करून लोकांक स्टुडंटाक बी डिस्टर्ब जाता इमर्शना टायमाचेर सोरो पितात एकमेकाचे पयलींचे वायटपण आसा गँग वॉरा भितर ते वयर सरता हे खंय तरी स्टॉप जातले ही तुका आश्वासन दिता हांव ह्या वर्साचें आनी आय वील वी आर ऑल देर जरी आमचे कडेन पुलीस स्टाफ कमी आसा अवेलेबल स्टाफाचो आमी ऑप्टिमम यूज करतले. थँक्यू. आज हांव एक शहराचो नागरीक म्हणून ह्या नात्यान पळयल्लो त्या खातीर सार्वजनीक गणपती तर्फे जे पळय वेवस्था पदाधिकारी करतात ताजे हांव खूश आसा. डेप्युटी कलेक्टर साहेब करमली साहेब जे आमदार दाजी साहेब तशेंच आमचे कदम साहेब DYSP आनी तेणी बरो आश्वासन दिल्लो आसा ते बरे भशेन करतले म्हणून ताजे कृती जी आहा पळय तातूंत आमकां खुशी मेळटली ते हांव मागणी मागता तांचे कडेन आशा करता जातले म्हणून हांव मानता. तुम्ही विश्व हिंदू परिषदेच्यान एक मेमोरंडम तांकां दिल्लो सगळे कंडिशन विश्व हिंदू परिषद तर्फेन आनी हिंदू मंडळा तर्फेन आमी मेमोरंडम दिल्लो ताजे तांच्यांनी संज्ञान घेतल्या सगळ्यांनी जितले पदाधिकारी आहा पळय डिविजन्स आसा पळय पुलीस डिपार्टमेंट फायर डिपार्टमेंट आनी डेप्युटी कलेक्टर्साचें काम कितें आसा तांच्यांनी सिरियसली घेतलेलें आसा आनी ते बरें जातलें. आमचो एक मुद्दो असो की गणपती पावोवपाचो जो कल्चर हिंदू कल्चर आहा पळय तो कंटिन्यू उरपाचो ह्या खातीर आमचे प्रयत्न आसा आनी हे सक्सेसफूल जातले हे म्हाजी आशा करता. देव बरें करूं म्हणटा.